ओके सांगा. हांव आर्ट टीचर. माय नेम इज सुषमा चव्हाण. आमी हांगा आतां दिवाळीचे पयलीं पासून बसून आसले. तेन्ना आमकां आश्वासन दिवपाक CM सर आयिल्लो आनी CM सरान आमकां आश्वासन दिलें की आमकां पेमेंट वाडयता म्हणून फ्रॉम 16 to 25 आनी तुमी हें करात म्हणून. सो यू आर सेटल डावन फॉर दॅट 25,000. रेस्ट वी वील सी लेटर. So for that we will see later. We wanted to take an appointment. आता 4-5 दीस जाले like continuously we are after PA for appointment अजूनपर्यंत दिवं ना. So we want to talk and settle. आमकां हांगा बसपाचें ना. आमची इच्छा नासतना आमी हांगा बसतात. So at least he should consider us and say that we are not making that kind of agitation, noise. कांय नासतना आमी शांत बसून आसात. So he should consider that at least we should talk, take some time of his own, maybe 12 days or 15 days, say that he will settle it once and for all with some proper concrete plan, and then we should be at least assured तितले तरी ताणें करपाक जाय before elections. Now the present problem is what new recruitments which have been lined up, त्यांचे इंटरव्यू जाला, सगळे हे जाल्ले आसा. They are being paid 22,000 new freshers, and for us he has announced 25,000. So there is a difference of only 3,000. Now 3,000 means for 10 years, 12 years experience and freshers comparison is very, very less. So for that experience he has to put us some basic scale, or at least assure us some job security, much better than what he has promised now. And he can do it. He will always do it. He can do it much, much better than what even I'm talking now. He can analyze it properly. So we request him, ताचे सारकी assurance, he has to properly put this plan, आणि आमकां assurance दिवन we should move from here. That is all. हांव वृषाली मेहता. आमी तुमी पळयतलेच आमकां गेले ते आमी कितलेच दीस हांगासर बसून आसा आनी हे आतां एक्चुली हायटा पावला. आमकां हांगासर रातपाक बसपाची कांयच इच्छा ना, पूण आमी आतां हे आमचे बाप बसता हांगासर, आमचे भाव बसतात आनी आतां आमी लेडीज आमचे सुद्दां डिसायड केल्ले आसा आमी रातभर आमी हांगाच्यान हलपाना, आमी रातभर बसपाचें आसा हांगा. सो हांव मागता CM सरा कडेन की तेणेन बेगींतले बेगीन आमकां एक कॉन्क्रीट सोल्युशन काडचो आनी आमकां हांगासल्यान एक पक्का एक हे आमी जाणा CM सर आमचो करूंक शकता. ताका आमकां विश्वास आसा ताचेर, तो आमचें कितें तरी एक बेस्ट बरो सोल्युशन हेचेर दितलो. हांव रिक्वेस्ट करता सरा कडल्यान की एक प्लीज give justice to our jobs, our qualification, our experience which are in Sarva Shiksha Abhiyan. Please sir, and I know he is going to do something better for us. हांव संजीव पागी, हांव काणकोणच्यान येयला. काणकोण एक मिडल स्कुलान हांव आर्ट टीचर म्हणून शिकयता. गेल्ली 12 वर्सां जालीं. पूण जें कितें आमकां मेळटा सरकारा कडच्यान जें मेळटा आमकां जें हें म्हणून सॅलरी म्हणून मेळटा ती 15,000 सॅलरीन कांय जायना. पूण आतां वाडयलें जरी आसलें जाल्यार तेन्नाचो आनी आतांच्या हेज प्रमाणे तें कांय ना. कित्याक जेन्ना एक भुरग्याक पोसता जाल्यार लोकांक खूब त्रास जाता आनी हांव आख्खी फॅमिली पळयता. कित्याक आमच्या घरांत फक्त हांव एकटोच. सॅलरीचेर हें करता सेक्युरिटी कांय ना. बायलेचें भांगर हें तेणी आवयगेर हाडलें तें भांगर गोल्ड लोन काडून आज तो फारीक करूं पावना. कित्याक भुरग्यां पळयतलो जाल्यार लोन फारीक करतलो, पॉसिबल ना. इतली परिस्थिती येवन आयज सरकारा आमकां हांगा बसून म्हळ्यार हांगा नायटी मारपा लायला. चेडूं म्हाका फोन करून सांगता पप्पा तूं आयज येतलो केन्ना येतलो. मागीर कितें सांगपाचें भुरग्यां. इतले दीस जाले सगळे टिचर जे आसा सगळे एक जावन आमी आतां येयला. कित्याक सरकार आमकां कितें तरी करतलो. आमी केन्ना कांय म्हणलां सरकाराक, पूण आयज तेणी अशी परिस्थिती हाडला की आमकां हांगा रावपा पडला. तेन्ना तुमी सांगा कशें करून आमकां एक हें करपाचें पळया म्हूण. आनी ताका घेयल्ला म्हणून ती म्हणटा सर तुमी आतां येना स्कुलाक. कित्याक येना जाल्यार ती सांगता हांवें म्हळ्यार आर्ट टीचर कोण येयला तर कोण ड्रॉइंग शिकयना जाल्यार ती सांगता की तेंचे जे सब्जॅक्ट टिचर आहा हिंदी मराठी सायन्स ते कंप्युटरा वयल्यान प्रिंट काडटाय आनी व्हरून थंय बोर्डार चिकटयता आनी भुरग्यां कडच्यान काम करून घेताय. भुरगीं म्हणटा सर आमकां कांय कळना. असली परिस्थिती. काणकोणा टोटल 8 शाळा आहा तितून आर्ट टीचर ना. कितलेशे स्कूल आहा तितून PE टीचर ना. अशें बी आसा कितलेशे हें आसा. पूण सरकारा कडेन ओपन आहा स्कूल मागता आमकां आर्ट टीचर दी म्हणून दिना सरकार. आतां तें कित्याक लागून खबर ना. आनी आमकां आसल्या पास पण तळमळत दवरली आसा. तशें कशें येदोळे आर्ट कॉलेज काडला
आर्ट कॉलेजीन प्रत्येक वर्साक म्हागे आवयक सपन आसलें की आर्ट टिचर जावचें म्हणून. पूण आयज आर्ट टिचर बसलो आर्ट टिचर हांव कसलो मेळ जेन्ना एप्रिलाक आमगे कॉन्ट्रॅक्ट सोंपता मे म्हयन्याक आवय म्हणटा कितें बाबा आतां कितें करतलो कांय ना कितें करतलो आनी म्हणलें जाता पळोवया जाता तशें पळोवया म्हणून. आनी बायल म्हणटा कितें की आतां जातलें रिन्यू तें रिन्यू जातलें तें रिन्यू जाता मागीर आमी दळमळत रिन्यू जाता काय म्हणून पळयता. पूण तेजी पासून गॅरंटी ना. म्हळ्यार तेका लागून सरकाराक सांगता की आमकां कशें करून हेतून हें करून घेया मर्ज करून घेया आनी कितें तरी एक आदार असो दिया आमकां. आनी ते शिवाय आदार ना. भुरग्यां पोसपाचें गांवांत खंय गळफास घेवन मरपाचें असली परिस्थिती आयज आमचेर येयल्ली आहा. कितें करप आयज आमगे बाबा कितें बाजाराक बसून नंबर प्लेट घालता आमगे काम येदो व्हडली डिग्री केल्या नंबर प्लेट घालतले म्हूण लोक म्हणटा. तरी पूण आयज परिस्थिती तशी येयला पूण ती पॉसिबल ना आमकां. कितें करपाचें जाता तितली बेगीन करा. कित्याक भुरगीं बायल घर वाट पळयता. आवय म्हणटा केन्ना येतलो भुरगीं म्हणटा केन्ना येतलो. एकादें घडयाळ घेवन बारीक घडयाळ मागता तेमी कसलें खेळण्याचें तें दिवपाक ताकना आमकां. कशें करून दिवपाचें पॉसिबल ना तें. तेन्ना जाता तितले बेगीन कितें विचार करा हेजेर. देव बरें करूं. तुम्ही पळयल्यात की कशें टिचरान आपली जी कैफियत आसा डिफिकल्टीज आसा ती मांडला आनी हीच डिफिकल्टी जे मोस्टली चडशा टिचर्सांचे आसा आनी तेकाच लागून हे जे आयज पर्यंत 10वो दीस हो म्हणजे मदलो जर तो काळ सीएमान सांगलो काळ सोडलो जायत जाल्यार हो 10वो दीस आनी हे बेश्टे मजीक बसले ना हांगा. कोणाक उमेद ना हांगा बसपाची काळखान रातीची रात आपणाची बारीक भुरगीं सोडून. त्या सराची 2 जाण भुरगीं डेली रातभर फोन करीत आसता पप्पा केन्ना येतलो केन्ना येतलो. तेका एकूच कितें आपूण एक त्रास काडले ते काडले. आपणाच्या भुरग्यांक तरी त्रास काडचे न्ही. आपणाच्या भुरग्याक एक बरें शिक्षण मेळचें आपणाच्या भुरग्याक एक बरें स्टँडर्ड ऑफ लिवींग मेळचें हेच आशेन आनी हे सरकार आमकां कितें तरी करतले हेच आशेन हे सगळे बसले. हांकां कोणीच फुलोवना. कित्याक फुलोवपाक हे कितें सामके अनपड लोक न्ही. हे टीचर तांकां स्वताचो विचार करपाची कापासिताद आहा आनी तेच म्हणून तांकां खबर आहा आमचेर खंय तरी अन्याय जाता. आमचे कडेन जे रिक्वायर्ड क्वॉलिफिकेशन आसात ते सगळे आसून सुद्दां आमचेर हो अन्याय जाता आनी त्या अन्याया विरूद्ध हांगच्यान ह्या आझाद मैदाना वयल्यान ती आपणाची जस्टीस मागतात. तेंचेर जो अन्याय जाता तेचेर जस्टीस मागतात आनी सरकारा कडेन आमची मागणी इतलेंच आसा. आमचें व्हडलें ना. आमी इतलीं वर्सां काम केलां सरकाराच्या गव्हर्मेंट हायस्कुलान कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस 10, 11, 12 वर्सां जेन्ना आमी काम करता आनी आमकां 25,000 म्हूण सांगून आतां जर 25,000 दिता जाल्यार तितून कांय अर्थ ना. कारण 15,000 फाटलीं कितलींशीं 7-8 वर्सां 15,000 दिताले तेन्ना तरी म्हारगाय कमी आसली. आयज तीच म्हारगाय पावला म्हणजे तेच 15 आयज 25 बरोबर आसा. व्हडले डिफरन्स कांय दिसना हांगा. आनी कितलो इन्क्रिमेंट तोय सीएमान सांगूं ना. 12 मंथ जो कॉन्ट्रॅक्ट म्हणटा तेंय कांय खबर ना रिटर्न ना. दुसरें म्हणल्यार आमी सांगता सरकाराक की आमकां खंय तरी कॉन्क्रीट अशें करात. जायत्या स्टेटीन आपणाची स्टेट पॉलिसी केली. आमच्या गोंयांत कित्याक जावची न्ही. बरें ते उमादेवीचें जजमेंट जे परत सीएम सांगता तें हांव कितें म्हणटा इक्वल पे फॉर इक्वल वर्क. तो खंय गेलो हो तर तुमकां कोणूच आडयना दिवपाक. तो तरी दिवं शकता आनी तो कित्याक दिवचो न्ही. तो दिया म्हणटा आमी स्केल लाया तो दिया. ऑटोमॅटीक जो प्रॉब्लेम आसा टिचर्सांचो तो सॉल्व जातलो. अशी कॉन्ट्रॅक्ट बेजीचेर दवर नाका. कारण तें प्रत्येकाक दिसता आयज हे सरकारा फाल्यां फुडल्या सरकारान घेतल्यार बरें आमकां आनी काडून उडयलें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल. मागीर आमी त्या टायमार खंय वचपाचें. आयज जे जाणटे जाले तांकां 47 वर्सां जालीं 45 वर्सां जालीं तेणी आनी 4 वर्सांनी कितें करपाचें. फाल्यां आयज तेंच्यांनी इतली त्रास काडले फाल्यां आमचे आयज जर कांय जावना जाल्यार आमचेर बी तीच परिस्थिती येतली. मागीर आमी करप कितें. गोंयचे आमी गोंयकार न्ही. आमी गोंयचे कांयच ना. आमी हायस्कुलान शिकयता इतलो एक्सपिरियन्स आसा. आमी हायस्कुलान शिकयता भुरग्यांक. तुमी नवे पोस्ट घेतात नवे फ्रेश भुरगे घेतात तांकांय शिकपाक टायम लागता. प्रत्येकाक शिकपाची गरज आसा. आमी शिकता आमी डे बाय डे नवीन शिकता. तशें ते तुमी जे नवे घेतात रोखडे फ्रेशूच घेवपाक सोदतात तांकां टायम लागतो. तेचे पेक्षा आमकां घेया म्हणटा. ज्या गव्हर्मेंट हायस्कुलांनी वेकंट पोस्ट आसात कितलेशे आर्ट टिचर कितलेशे फिजिकल एज्युकेशन टिचर वेकंट पोस्ट आसात थंय घेयात. थंय भरात आमकां. थंय काम करपाची संदी दियात आमकां. कित्याक करची न्ही. म्हणून म्हाजी मागणी आसा सीएमा कडले आनी ज्या सगळे आमदार जे आसा भाजपाचे आमदार आसा तेंचे कडेन परत एकदां रिक्वेस्ट करता हांव की तेंच्यांनी हो जो मॅटर आमचो जो इश्यू आसा तो ऑन ह्युमॅनिटी ग्रावंड हो घेवचो आनी आमकां जो न्याय जितलो बेगीन जाता तितलो दिवचो. आमकां हांगा बसपाची उमेद ना आनी हांगा बसून दिवचें ना. एज अ टिचर म्हणून आमी एक शांतपणान हांगासर जो आमचो मुवमेंट आसा तो करता. आमचो अंत पळोवचो न्ही. कारण आमकांय कळटा आमची जबाबदारी कितें आहा तें आमकां कळटा. आमी कितें करपाक जाय तें आमकां कळटा. आमकां कोणी सांगलें म्हणून आमी पिशा सारकें हांगा बसूना. म्हणून सांगता सरकाराक परत एकदां रिक्वेस्ट करता सरकाराक. आतां आमी आतांच
ब्रांगाज हॉलान श्रीपाद भाऊक आमी मेळ्ळे आनी तेणी सांगलां की फाल्यां पर्यंत आपूण स्वता आनी तुमचे 4 जणांचें डेलिगेशन हे जें आसा तें सीएमा कडेन वचून आमी उलोवया, कित्याक श्रीपाद भाऊक सगळ्यो इश्यू खबर आहा आनी 25 आमी जायना म्हणून पयलींच सांगलें तेका जेन्ना आमी मेळटाले तेन्ना हे आमकां स्केल जाय किंवा रेगुलर जाय आनी हे पळोवया फाल्यां जर श्रीपाद भाऊ सांगला त्या प्रमाणे आमी अशें शांत हांगाच बसतले. आयज आमच्यो महिला टिचर ज्यो आसा आयच्यान सगळ्यो रावपाच्यो आसा आनी फुडें हेजें जर कितें जालें फाल्यां हांगा जर रातचें कितें घडलें जाल्यार हेची रिस्पॉन्सिबिलिटी गव्हर्मेंट आसतलो, कारण हो एक मतान ठराव जाला की सगळे टीचर स्वताचे स्वखुशीन रावता हांगा की तांकां न्याय जाय म्हूण आनी तांकां जस्टीस जाय म्हूण हांगा रावल्यात. कोणी हांगा तांकां फुसलोवन दवरूं ना किंवा कोणी सांगूं ना हांगा तांकां बस म्हणून. आनी हे सरकारान जाता तितल्या बेगीन लक्ष घालचें आनी आमचो जो प्रश्न आसा तो सोडोवचो. देव बरें. थँक्यू. मुकेश.